पंचायत वेंचणूक 10 ऑगस्टाक, निकाल 12. हायकोर्टान सरकाराक पडल्या उपरांत निर्णय. पंचायत वेंचणूक म्हयन्यान फुडें धुकलूंक घाल्लो सरकाराचो अर्ज कोर्टांत रिजेक्ट. महाराष्ट्रांत बीजेपी शिंदे सेनेचे सरकार, मुखेली शिंदे, बीजेपी फडणवीसाक करता उपमुख्यमंत्री. मराठा शिंदेचो सांजे मुख्यमंत्री म्हूण सोपूतविधी. सरकाराच्या फुडारपणाचेर नाट्यमय कलाटणी. गोंयांत 5 दीस पावसाचो येलो अलर्ट, नुस्तेमारांक शिटकावणी. म्हापशा गिरी खोल्ले बुट्टी, दाट पावसान लोकजीण विस्कळीत. सीझनल मान्सून पावस आज मेरेन 13% उणे. हॉटमिक्स केल्ल्या पणजेच्या रस्त्यांची 3 म्हयन्यां भितर दुर्दशा. पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांची जावंक जाय चवकशी, गरज पडल्यार विजिलन्स इन्क्वायरी. आमदार मंत्री बाबूश फुर्योज. कन्नडिंगांचे उर्दू आड वाजले. भटकळ पालिका बिल्डिंगेचेर उर्दू बोर्ड. हिंदू मुस्लीम संघटनांचो वाद, पालिके भायर तणाव. कारवार पालिकेचो कन्नडा बरोबर कोंकणी सायन बोर्डांचो थाराव. गोंयचे विधानसभा कामकाजाचे डॉक्युमेंट व्यवस्थीत, डिजिटायझेशन चल्ला. सभापती तवडकारान केले स्पश्ट. मुख्यमंत्र्यांक कोणे तरी दिल्या चुकीची म्हायती. आनी गोंयान न्हयकारिल्ल्यान नॅशनल गेम्साचे यजमानपण गुजराताक. सप्टेंबर ऑक्टोबरान गुजरातांत नॅशनल गेम्स, भारतीय ऑलिम्पिक संघटनेन केली घोशणा.